नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, एके वटेन राज्यांत झडपीच्या इलेक्शनाची तयारी नेटान चल्ल्या आणि 13 डिसेंबर ही तारीख निश्चित जाल्ली आसा. ताची घोशणा ह्या पयलींच जाल्या आणि खंय तरी आज अश्यो बातम्यो येवपाक लागल्या की इलेक्शन पोस्टपोन करचें म्हणून हांगचे जे CEO आसा, म्हणजे केंद्रीय निवडणूक आयोगाचे जे मुख्याधिकारी जे गोंयांत आसा, संजय गोयल IAS, तांणी एक पत्र बरयलां केंद्रीय निवडणूक आयोगाक की गोंयांत सध्या SIRचे काम आसा, म्हणजे स्पेशल जे रिव्ह्यूचे काम चल्लां इलेक्ट्रोलाचें, म्हणजे मतदार याद्यांचें, ताका लागून निवडणुकीचेर परिणाम जावपाक शकता. BLO आनी बाकीचे कर्मचारी हे सध्या SIRच्या कामात सगळे बिजी आसा. ताका लागून झडपीचें इलेक्शन घेवपाक कांय आडमेळी येवंक शकता अशें ताणें कळयलां. आतां हे परिस्थितींत केंद्रीय निवडणूक आयोगान अजून आपलें कांय मत सांगूं ना की वेंचणूक कंटिन्यू त्याच तारखे प्रमाणे जातली काय ती पोस्टपोन जातली, म्हणजे फुडें वतली काय आनी कितें जातलें. पण राज्य वेंचणूक आयोगाचे जे अधिकारी आसा, मुख्याधिकारी मिलिंद डिसोजा, ताणें मात सांगलां की तशें व्हडल्यो अडचणी येवपाचें तशें कांय कारण ना. आमचें काम वेवस्थीत जालां, आमची तयारी सिस्टमॅटीक चल्ल्या आनी ठरिल्ल्या तारखेक वेंचणूक घेवपाक तशें कितें मोठी अडचणी आसा अश्यो आपणाक दिसना. आतां हें सगळें जेन्ना सुरू आसा तेन्ना कांय प्रश्न आमच्या मनांत निर्माण जाले म्हणून आमी हो एपिसोड मुद्दाम केलो की जेन्ना तारखो निश्चित जाता तेन्ना खुबदां ह्या पयलीं कोर्टांनी सांगलां एकदां तारीख निवडणुकीची डिक्लेअर जाली काय मागीर ती रद्द करपाक मेळना. कारण एकदां तारीख डिक्लेअर जातकच खुबश्यो यंत्रणा ह्यो चालीक लागता, खुबश्यो यंत्रणा आपापल्या कामांत व्यस्त जाता आनी वेंचणूक मागीर पोस्टपोन करप, ती फुडें ढकलप हें खूब कठीण जाता. तेन्ना शक्यतो मोठें कारण आसल्या शिवाय ह्यो वेंचणुको रद्द जावपाक जायना असो कोर्टाचो निवाडो आसा, ह्या पयलीं दिल्लो आसा. कांय लोकांनी जेन्ना अशें चॅलेंज केल्ले इलेक्शनाचे डेटी, त्या पिटिशनाचेर हो जजमेंट आसा. सो अशा परिस्थितींत गोंयांत झडपीचें इलेक्शन फुडें ढकलपा सारकी परिस्थिती आसा काय कितें हाचो आमी थोडोसो एक शोध घेवपाचो किंवा ह्या हातूंत आमी भितर वचून कांय गोश्टी जाणून घेवपाचो यत्न केलो. जाल्यार परिस्थिती अशी आसा की SIRचें काम हें सादारणपणान अर्द्याचेर पावलां. जे BLO दोनी कामां करता, राज्य वेंचणूक आयोगाचे झडपीचे इलेक्शनाचें काम करता आनी SIRचें काम करता, म्हणजे केंद्रीय वेंचणूक आयोगाचें काम करता. आनी काम SIRचें ऑलमोस्ट अर्द्याचेर पावयलां. तें खूब नेटान बरे तरेन काम सुरू आसा अशें आमकां आमच्या लक्षांत आयलां. आनी एक सादारण 15 दीस म्हणल्यार हें काम सोंपतलें. जर काम कंटिन्युअस उरलें तांचें जाल्यार झडपीच्या तयारीचेर ताचो परिणाम खूब जातलो काय कितें असो जेन्ना आमी कांय लोकांक असो प्रश्न विचारलो तेन्ना तांच्या म्हणण्या प्रमाणे SIRचें काम हें सद्या चालूच आसा आनी ज्या गतीन आनी ज्या स्पिडीन तें वता तें ह्याच जर स्पिडीन गेलें आनी ह्याच नेटान एका धक्क्यान तें जालें जाल्यार तें जावन पडटलें. पूण एकदां तें काम जर थारलें जाल्यार तें म्हणजे झडपीचें इलेक्शनाचें काम जाल्यार सगळ्याच गजालींचेर ताचो परिणाम जातलो. झडपीचें इलेक्शन हें ठरिल्ल्या तारखे प्रमाणे जातलें अशें धरूनच सद्या काम सुरू आसा. SIRचें काम हें एका म्हयन्या भितर तें सोंपपाक जाय अशे तरेन तेंय काम चल्लां. अशा परिस्थितींत वेंचणूक रद्द जायत अशी दिसना. पूण हाका आनी एक वेगळो एंगल आसा. तो एंगल हो पॉलिटिकल आसा अशें आतां दिसपाक लागलां. हो एंगल कितें तर म्हजें घर हे जे सद्या स्कीम स्टेट गव्हर्मेंटाची जी चालू आसा आनी जे फॉर्मां वांटप किंवा लोकां मेरेन वचप, ताचो प्रचार करप, तुमकां घरां बांदपाक आनी हें करपाक विरोध कोण करता तांकां तुमी विसरूं नाका, तांकां तुमी प्रश्न विचारा, अशे पद्दतीन सद्या जो झडपी इलेक्शनाचो जो प्रचार आसा तो प्रचार सगळो
पूर्ण जावना अशें सुद्दां दिसप शक्य आसा काही लोकांक आनी तो करपाक आनी जर थोडो टायम मेळटा जाल्यार तोय मेळपाक जाय अशे तरेन काही गोष्टी घडपाक शकता। पूण राज्य वेंचणूक आयोग ताचेर कितें स्टँड घेतलो ताचेर खुबश्यो गोष्टी अवलंबून आसा। ताका एक फर्म असो आपलो स्टँड घेवचो पडटलो ह्या विशयाचेर। राजकारण काय कर्तव्य अशें जेन्ना ताका डिसायड करचें पडटलें तेन्ना खुबशे बरे अधिकारी हे कर्तव्याक आपले हे दिता, आपलो निर्णय दिता कर्तव्याच्या वाटेन। आता राजकारण हे राजकीय पक्ष आपले पद्दतीन खेळी खूब खेळटा। कांय वेळा वेंचणूक आयोगाच्या कामांत हस्तक्षेप जावपाचे यत्न जाता। आता ते वेंचणूक आयोग ते दबाव घेता काय ते झुगारून दिता हो फुडलो प्रश्न आसा। आता मिनीन डिसोजान आपले मत स्पष्टपणान सांगलां की वेंचणूक जावपाक तशें कांय अडचणी ना, आमचें काम जे झडपी इलेक्शनाचें काम हे सिस्टमॅटीक चालू आसा ते जातलें। फक्त प्रश्न येतलो तो एक सादारण एका मतदारसंघात एक जे झडपीचे मतदारसंघ आसा तातूंत एक 30 ते 40 BLO एका बरोबर काम करता। 30 जाण एक सरासरी अशें जर धरले आनी जर 50 मतदारसंघ धरले झडपीचे तर 50 गुणिले 30 पात्रीक 15 एक सादारण 1,500 हे BLOच ह्या कामात सध्या व्यस्त आसा। तांकां जर शिफ्ट केले हे SIRच्या कामांतल्यान झडपीच्या कामांत जाल्यार ताचेर परिणाम हो कितलो पर्यंत जाता ताचो असेसमेंट रोखडोच आता राज्य निवडणूक आयोगाक घेवचो पडटलो आनी केंद्रीय जे वेंचणूक आयोग आसा ताकाय ताचो आढावो घेवचो पडटलो आनी एक सर्वसाधारण मध्य मार्ग काडचो पडटलो। शक्यतो आतां मेरेन राज्यांत इलेक्शन पोस्टपोन जायना असो इतिहास आसा। प्रत्येक वेळार जेन्ना जेन्ना अश्यो गजाली जाल्या आनी अशे प्रसंग उद्भवल्या त्या वेळार इलेक्शनां जाल्या आनी ती सुरळीत पार पडल्या अशी परिस्थिती आसा असो इतिहास सांगता। आता ह्या वेळार जर पॉलिटिकली जर काही लोक आपापले एजेंडा घेवन समजा जर वेंचणूक आयोगाचेर जर दबाव हाडपाक शकता किंवा ते हाडपाक यशस्वी जाता जाल्यार वेंचणूक खंय तरी फुडें वचूंक शकता। कारण हो प्रश्न फक्त राज्य निवडणूक आयोगा पुरतोच ना, तो केंद्रीय निवडणूक आयोगा मेरेनय आसा। कारण पयली जी शंका व्यक्त जाल्या ती केंद्रीय निवडणूक आयोगाचे हांगचे अधिकारी जे CEO आसा, चीफ इलेक्शन ऑफिसर ते संजय गोयल तांणी हांगच्यान कळयलां की अशी परिस्थिती आसा, वेंचणूक घेवप काय ना ह्या विशीं एक तुमचो आमकां हें कळया म्हणून। सो आतां तें सुरू जालां। वेंचणूक जातली काय जावची ना हें येवपी दिसांनी कळटलें, पूण जें काम चल्लां SIRचें तें काय थांबचें ना। ताका टायम बाउंड एक हें दिल्ली आसा, टायम फ्रेम, ताचे भितर तें काम करचेंच पडटलें। खंयच्याय परिस्थितींत ते आपलें काम करतले। परिणाम जालो जाल्यार झडपीच्या इलेक्शनाचेर जातलो आनी तो जावंक शकता। आतां कोण कसो स्टँड घेता ताचेर आतां सगळ्यांचें लक्ष आसा, आमी लक्ष दवरून आसा। वेंचणूक जर जाली जाल्यार तातूंतले एक म्हत्वाचो मुद्दो हो म्हजें घर आसूंक शकता, पण तशी प्रचारा खातीर सद्याच्या सत्ताधारी पक्षाक तितलो वेळ मेळ्ळा काय कितें हो सुद्दां एक तातूंतलो आनी एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा। ताच्या खातीर थोडो टायम जर मेळटा जाल्यार तांकां खूब ताचो फायदो आसतलो किंवा तो फायदो घेवपाचो तांचो एक यत्न आसूंक शकता। आतां तो यशस्वी जातलो काय जावचो ना हो वेगळो भाग आसा। आमकां येवपी दिसांनी हें सगळें पळोवपाक मेळटलें। आमी हांगा थारता। जर आमची मतां तुमकां मान्य आसा किंवा तुमकां ती आवडटा जाल्यार तुमी हो जो एपिसोड आसा तो लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा चॅनल। आनी तुमची मतां ही कमेंट बॉक्सांत तुम्ही मांडा, ताची आमी जरूर दखल घेतली। धन्यवाद।